Like, subscribe and get notified. RVNL continue the work of dumping and flattening the mud and putting jelly, even as the case is pending before the Department of Land Survey. The work is being carried out under police protection. People strongly protested the dumping of mud where not only their traditional pathway is being blocked but it is being carried out on private property. The boundary walls of the 400-year-old houses are also collapsing, they said. आज मार्चाची 8 तारीख 2025 आणि आम्ही लोक आमचो प्रीमियर वाडो हेचो जाग्याचो वेलसांव जाग्याचो सारको आज इतलो दुखेस्त जाला. काल हिंगा सगलो लोक येयल्लो, आमचे गांवचे लोक येयले, पंचायत आमची सरपंच आहली, आमचे 5 मेंबर आहले आणि तेणी सगल्यांनी एकवटान रेल्वे ट्रॅकिंगाचो डबल ट्रॅकिंगाचो तेणी निशेध मारलो की हो जागो तांचो न्हू आनी पंचायताची स्टॉप वर्क ऑर्डर आसतनाच ते काम सुरू केल्लें. मॅजिस्ट्रेट येयलो, मॅजिस्ट्रेटान आपणाची डिस्कशन केलें, MP येयलो, तेणें सगळ्यां डिस्कशन जालें आनी फायनली मुट्टें एक मॅजिस्ट्रेटान एक लोकांक आशा दाखयली की हेच्या मुखार काम चलपा ना. ते 4 ट्रकां माती आहली ते खूंय सायडीन डंप करतले आनी लोक खुशीन चलो. इतलो पुलीस फोर्स आहलो तोय खुशी चलो आनी गांवांत थोडी एक शांती मेळ्ळी. आयज सकाळीं पत्ती बोवाळ जाली की हेवी मशिनरी गांवांत येयले, ट्रक येयले जायते, उणे 15 ट्रक आनी हेचे भाशेन तेणी काम सुरू केलें. हेवी कॉम्पॅक्टर यूज केले. थिंगा 400 वर्सां उणे घरां आहा तेका सगळ्यांक क्रॅक येयले. आतां लोक बोवाड मारता. आमचे कोण ना हिंगा आमकां तेका लोकांक आधार दिवपाक. आनी हे काळांत गांवांत मनीस ना तेन्ना ही असली घडणी घडटा. हांव मागतां आमच्या सरकारा लागीं तुमी लोकांक हे फोटींगपण करनाका. काल मॅजिस्ट्रेटान कितें केलां तें सारकी फोटीची गजाल. आज तेणी ते मेटल रस्ते घाता तसले मेटल गायलां, हेवी कॉम्पॅक्टर गायलां आनी ते काम जोऱ्यान चालू आहा. हांव मागतां आमच्या सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक, तुमी हो ISLRान हे वर्डीक येवपा जाय. हेच ना बगर तुमी काम बंद दवरचें.